चालू आसा आनी 2 टँकी आतां काम चालू आसा. मेजर जो आसा एक आगासायम आसा 2000 क्युबिक मिटराची एक टँक येता आनी आमची नावशी येता ती 650 मिटराची टँक येता आनी आगासायम येता ती काय रिजर्वरूय येता सगळी. सो आतां प्रॉब्लेम अशें जाल्लें आसा की प्लॅनिंग कांय ना. फॉर लास्ट कितलेशे वर्सां हांगा प्लॅनिंग सादारण कांय ना. सो त्या कारणान पळयता म्हणजे उदकाची सगळ्यात प्रॉब्लेम शॉर्टेज जाता. आतां पळोवंक गेल्यार सानंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन हांगाच न्हू शिरदोना पांयांतूच न्हू एंटायर कॉन्स्टिट्युन्सीन उदकाचे प्रॉब्लेम आसा. ओन्ली आमचे नेवरा दोंगरी मंटूर सादोशीम जी एरिया आसा ती सोडल्यार बाकीची जितली एरिया आसा पळय थंय उदकाची किन्नाल केन्ना प्रॉब्लेम येयत आसता. आनी मेजर प्रॉब्लेम आसा ते शिरगांव आनी जुवारी एरिया हांगा मेजर प्रॉब्लेम आसा आनी आमचे बांबोलीम ह्या एरियेन चड मेजर प्रॉब्लेम आसा. शिरदोनचे पळोवंक गेल्यार आतां आमकां एकूच टाकी आसा ही वयली आसा ती. आतां हो प्रॉब्लेम कित्याक लागून जाता बिकॉज ती टाकी आसा ती व्हेरी ओल्ड टाकी आसा आनी ती टाकी वाडोवूच ना. कितली वर्सां तशीच उरली ती एक्सपांड करूंक ना आनी कन्स्ट्रक्शनां वाडत रावली. न्यू कन्स्ट्रक्शन येत रावली ताका प्रोविजन कांय करूंक ना. आनी तशें लायटीच्या बाबतींत सेम जाता की न्यू प्रोविजन्स कांय करूंक ना न्यू ट्रान्सफॉर्मर घालूंक ना सेम जाला. सो ताका लागून जी टाकी आसा तिचेर लोड पडटा आनी ताका लागून ती ऑल्टरनेट डेज दिवची पडटा. एकदां शिरदोना पांयांत आनी एक दीस जुवारेर दिता जुवारेर मोरगादार हे दिता. सो आतां अशें सोल्युशन अशें आसा की पयलू म्हणजे जेन्ना ती आगासायम टाकी जातली मोस्ट प्रॉब्ली एंड ऑफ दीस इयर आगासायम टाकी रेडी जातली. सो ती एकदां टाकी जाली म्हणटकूच ती जुवारेवयलो जो लोड आसा जुवारे मोरगाद जो लोड आसा तो तेजेर शेअर जातलो. आतां आफ्टर समटायम्स हांव ते अरेंज करता आनी ते लोड एकदां शेअर करता बट कंटिन्युअसली थंयच्यान आमकां उदक सप्लाय जायना. मिन्स वेर्नाच्यान जी मेन तेंचो सालावली डॅमाचो मेन जी टाकी आसा थंयच्यान आमकां तें उदक सप्लाय जायना. सो ताका लागून एवरी टायम ते एडजस्ट करूंक मेळना. सो एक लोड हेजेरूच आसा हे टाकयेचेरूच आसा आनी ताका लागून हे उदकाची सप्लाय सामकी कमी जाता. आनी दुसरी म्हणजे जेन्ना नावशीची जी टाकी आसा नावशी टाकी आसा ती टाकयेचो समज आतां कितें जाता ते सायडीन सप्लाय करचें पडटा. ती टाकी समज येयली ना ते सायडीचो लोड हे जातलो. मागीर ही टाकी आसा ती पर्टिक्युलरली शिरगांव पांय हेच एरियेक आमकां यूज करूंक मेळटली. सो जें उदक भरता तें हांगा यूज करूंक मेळटलें. बट अदर देन दॅट आतां हें आतां टाकयो जाता जावं टाकयो रिपेर जाता हेका टायम वयतलो. अदर देन दॅट आमकां ज्यो वेल्स आसा आमचे जे रिजर्वर्स आसा जे पयलींच्यान आसा जे आमचे जाणटेले यूज करताले ते रिजर्वर्स आतां आमकां क्लिनींग करपाक जाय. जे पंचायतीन जावं WRDन हेजे पयलू घेवंक जाय बट आतां आमी तो इनिशिएटीव घेवया जी वेल्स जावं रिजर्वर्स आमचे जितले आसा पब्लीक रिजर्वर्स आसा जावं प्रायवेट बसी कोणाचे आसा ते क्लीन करून तांकां बरें पंपलायन घालून फाल्यां तांकां सप्लाय करूंक मेळटलें. इन केस उदक सारकेंच कमी आसा सारकेंच मेळना जाल्यार बिकॉज जें उदक आमी सप्लाय करता तें उदक आतां आमी डिपेंडंट आसा. सानंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी इज टोटली डिपेंडंट आनी एट द एंड पडटा जी कॉन्स्टिट्युन्सी सानंद्रे आसा ती एट द एंड पडटा बॉटम पडटा. आमकां अर्दें उदक होपाचें येता अर्दें उदक सालावली डॅमाचें येता. सो दोनूय सायडीच्यान एंड आसा तो एंड पॉयंट आमचो सानंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी आसा आनी ताका लागून पळयता थंय आमकां एंड पॉयंटाक पडलेल्या कारणान तें उदक लेट पावता. दुसरो जेन्ना आमी सालावली डॅमाच्यान आतां कितें जाता थंय सगळें घुंवोन उदक येता आनी थंय ओन्ली अरावंड 2000 MLD आमकां उदक येता. 2 MLD उदक येता. सो 2 MLD उदक आमकां सफिशियंट ना. आमकां मिनिमम अरावंड 3 to 4 MLD आमकां उदक जाय जें हांगा पावंक जाय. बट तें पावना. कित्याक पावना कित्याक जी मुर्मुगांव तालुक्यांत थंय वेर्ना जो टाकी आसा थंयच्यान उदक वयता पळय तें उदक आमकां फूल घुंवोन येता. ताका डायरेक्ट पायपलायन ना. सो फुडलो आमचो जो प्रपोजल आमी घालूंक सोदता तो डायरेक्ट पायपलायन घालूंक सोदता फ्रॉम जी आमची वेर्ना जो टाकी आसा मेटल स्ट्रिपा कडेन एक टँक आसा जी मेजर थंयच्यान येता मागीर सगळ्यांक सप्लाय जाता. सो थंयच्यान आमी डायरेक्ट एक प्रपोजल घेवन वचपा आसा की डायरेक्ट आमकां टील आगासायम थंयच्यान डायरेक्ट आगासायम आमकां पायपलायन दिवची म्हणून. सो तो प्रपोजल हांव फुडें मांडटलो. सो ताका लागून मातसो टायम वयतलो कित्याक रोखडें जावचें ना तें प्रपोजल घालतलें टेंडरींग जातलो आनी मागीर तें हें जातलो. सो हेका आमी एंटायरली लोकेशन जी आमची आसा ती कवर करपाक लागून फूल फ्लॅज आमचो ट्राय आसा. तें सोडून आमी हांगा लोकली आतां पळयता कितलेशे आमची लेक्स आसा जावं रिजर्वर्स आसा ते आमी लेक कशे रिनोवेट करतले कशें तितून उदक सप्लाय करतले हो जो मेजर हें आसा. कित्याक आमी फाल्यां कितें आसा खंयूय बंद पडलें जाल्यार सानंद्रेन उदक आसतलें.
हेचो जो प्रोजेक्ट आसा त्या प्रोजेक्टाचेर आमचें काम आसा कित्याक आमी डिपेंडंट उरची ना आमी सानंद्रेंतूच डिपेंड आसतले सानंद्रेच्या भितरल्यान आमकां उदक सप्लाय जातलें हेजो एक आमचो एक मेजर प्रोजेक्ट आमी करूंक सोदता तितून सगळ्यांचो तेंको लागतलो सगळ्यांनी फुडें सरचें पडटलें आनी हें फुडें व्हरपाक लागून आमकां हातभार लावचो पडटलो एक वन टायम जेन्ना सोल्युशन मेळटलें सगळे लोक पळयतले की सानंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी परत कितें ना कितें चेंज केल्या आनी कितें ना कितें बरें केलां म्हणून सो तशें आमी लायटीच्या बाबतींत आमी एक आमचो प्रोजेक्ट हाडूंक शकता तितून लायटाक डिपेंडंट आमी सानंद्रेचेरूच उलोवंक शकता सो सोलार प्रोजेक्ट आनी कसलो प्रोजेक्ट टायडल वेव्स प्रोजेक्ट आसा तेय आमी हें करूंक शकता बट खूब कितें कितें आसा तें करपाक शकता आमी सो तेका एक पर्टिक्युलर टायम लागतलो नॉट अ प्रॉब्लम बट उदकाच्या बाबतींत हे जेन्ना टाकी जातली तेन्ना खंय ना खंय आमकां रिलीफ मेळटलो आनी आतां सद्याक कितें जाता आतां हांव एवरी टायम हांव ए कडेन जे कडेन उलोवन जाल्यार बी कडेन उलोवन उदक सप्लाय सरकार आमकां मेळचो म्हणून हेजेर आमी काम करता एवरी टायम तेंच चालू आसा कित्याक सद्याक गिमान खूब प्रॉब्लेम जाली सगळ्यांक खबर आसा गिमान प्रॉब्लेम आनी हांगाच न्हू ऑल ओवर गोवा खुबशे गांवांनी गिमान प्रॉब्लेम आसात कित्याक कन्स्ट्रक्शन इतलें वाडलेलें आसा लोकांची युजेज वाडलेली आसा हेका लागून ते प्रॉब्लेम आसात बट हे प्रॉब्लेम जर आमकां सॉल्व करतले जाल्यार हे सर्टन लोकेशन आमकां हें करचें पडटलें आनी मेनली आमी दुसऱ्यांचेर डिपेंडंट इतली आसा पळय ती आयज खंय ना खंय बंद हें करपाक जाय आमी आमचो रिसोर्स डेव्हलप करपाक जाय जेन्ना आमचो रिसोर्स डेव्हलप जातलो तेन्ना खंय ना खंय दुसऱ्या कडेन आयज कितें जाता आतां म्हाका पासून एवरी टायम वेर्ना टँकीच्या हेका फोन मारचो पडटा फोंडा टँकी आसा तेंकां फोन मारचो पडटा तेंचे कडेन अपडेट्स घेवचे पडटा आमकां उदक कितलें लागता उदक मारना तेंकां फोन मारून हें करचें पडटा सो आमकां फाटीं लागचें पडटा सो आतां डिपेंडन्सी तेंचेर आसा की ते दिता तेन्ना आमकां मेळटा अशें जालां सो हे आतां आमी कशें आसा ह्यो टाकयो जेन्ना येतले तेन्ना आमी रिजर्व करूंक शकतले उदक आमचे कडेन दवरपाक मेळटलें आनी जाय तितलें आमकां उदक सोडचें पडटलें मेळटलें दुसरें म्हणजे स्टाफाची कमी आसा ती हांवें रिक्वेस्ट घातलेली आसा कितलेशे स्टाफ कमी आसा PWD कडेन ते रिक्वेस्ट घातले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटानूय सेम आसा सो तेय रिक्वेस्ट घातलेले आसा सो ड्यू कोर्स ऑफ टायम आमी ते कवर अप करतले उदकाचे जे प्रॉब्लेम आसा ते कवर अप करतले आनी कंटिन्युअसली म्हाजो फॉलोअप आसाच म्हाजे कडेन खूब जाण येयल्ले बसून उदकाक लागून तेंकांय हांवें सांगलेलें आनी जेन्ना थोडी समज एक घरा कडेन समज पायपलायन हें जाल्यार ते व्हडले प्रॉब्लेम ना ते आमी त्या टायमारूच करूंक शकता तेंकां हांव धाडून तें करता म्हाजो टायम काडटा केन्ना केन्ना बेगीन करता बट ते टायमार तेंकां फोर्स लावन ते करून घेता ते नॉट अ प्रॉब्लेम बट जो मेजर जे उदकाचें हें आसा जेन्ना समज ब्रेक डावन जालो व्हडलो कितें आतां पयर 2 दीस ब्रेक डावन जालो सो तेका लागून सामको उदक कोणाकूच मेळोंक ना सो तेन्ना मागीर ते टँकर अवेलेबल करपाचे ते प्रॉब्लेम जातात सो आमकां ते करपाक जाय की आमच्यो ज्यो बांयो आसा खंय ज्यो बांयो बऱ्यो आसा त्यो टेस्टिंग करून त्यो बांयो युजेबल करपाक जाय कित्याक पयलीं आमकां इतले प्रॉब्लेम जाता आतां सगळे जे टॅप वॉटराचेर डिपेंडंट आसा सो ज्यो वेल्स आसात ते खंय ना खंय आमकां रिकवर करच्यो पडटले आनी ते यूज करपाक लागचे पडटले केन्नाय समज उदक ना जाल्यार ओके दुसरें म्हणजे जे लायटीचे तितून उदकाचें हांव लायटीचें सांगूंक सोदता लायटीकूय आमकां खुबशे प्रॉब्लेम जाले सडनली हें बट परत परत आमी फॉलोअप करून ते प्रॉब्लेम सॉल्व केले शिरगांवान प्रॉब्लेम जाता तेन्ना आमी जो ट्रान्सफॉर्मर्स आसा ते चेंजीसाक ऑलरेडी घातलेले आसा स्ट्रीट लायट नासली शिरगांवान ही म्हाका दिसता केन्ना स्ट्रीट लायट घालना शिरगांवा टू जी बांबोळेच्यान जो रस्तो येता भितरल्यान तो आजून पर्यंत केन्ना स्ट्रीट लायट घालना ऑलरेडी तेजें इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा आनी सीन म्हाका एश्युरन्स दिल्लें आसा की ती जाता तितले बेगीन आमी स्ट्रीट लायट घालतले म्हणून कित्याक तेणें आपणान जावन लेटर केलें आनी आमकां इन्स्पेक्शनाक येयले थंय येयलो येयलो सो सगळे येयले आनी तें इन्स्पेक्शन करून ऑलरेडी गेल्लें आसा सो ती स्ट्रीट लायट आजून पर्यंत घालना टील बीच तुम्ही पळयता आसतले बांबोळेच्या जेन्ना रातचे समज उदकर कोण येता तो कावक जाता ब्लायंड स्पॉट जाल्लो आसा तो स्ट्रीट लायट करपाचें आसा तुमच्या आनी खंयची एरिया जी आसा ती स्ट्रीट लायटींग करपाक जाय कारण ती तुमी सांगची तितून आमी एड ऑन करूंक शकतले स्ट्रीट लायटींग दुसरें म्हणजे जे लायटीचे हय तेवूय आमी हितूच घालुया कित्याक हे स्ट्रीट लायटीच्या अंडर आमकां हांगा मेळटलें सो वांगडाच प्रोसेस जातलो तुमचे खंयचे ब्लायंड स्पॉट आसा पळय ते मुद्दम सांगचे तुमी आमी सगळे ब्लायंड स्पॉट कवर करुया जंय तुमकां दिसता की आमकां हांगा स्ट्रीट लायट जाय आनी अजून पर्यंत आमकां ती आमी सगळे ब्लायंड स्पॉट कवर करुया आनी एंटायर सानगांवकर कॉन्स्टिट्युएन्सीन खंय ब्लायंड स्पॉट दवरपाक जाय कित्याक फाल्यां ते ब्लायंड स्पॉट जाल्यार नाका आसलेली कामां जाता थंय नाका आसलेली कारणां जाता एक्सिडेंट जाता जावं
बायलां जावं चेडूं आसा तांकां रातचे बसून येवपाक भियात दिसता कित्याक म्हाका खूब जाणांनी अप्रोच केलें सांगलेलें की बाबा हो ब्लायंड स्पॉट इतली वर्सां आजून पर्यंत थंय लायट वता सो तो प्रोसेस ऑलरेडी चालू आसा तशेंच जे ट्रान्सफॉर्मर आसा आतां ओवरलोड आसल्या कारणान खुबशे ट्रान्सफॉर्मर शॉर्ट जाता मागीर थंय प्रॉब्लेम जाता सो तो ट्रान्सफॉर्मर ऑलरेडी आमी घातलेलो आसा ट्रान्सफॉर्मराचे आमी हेका घातलेले आसा टेंडरिंगाक घातलेले आसा दुसरें म्हणजे आमची जी हाय टेन्शन लायन आतां मेजर जो प्रॉब्लेम जाता तो हाय टेन्शन लायनीचो जी बांबोळीच्यान फाटीं फिडराक वयता जावं फाटींतल्यान नेवरा फिडर सॉरी पिलार फिडराक वयता सो हांगा मेजर प्रॉब्लेम जाता सो हेजे दोनी ज्यो फायली आसा त्यो मूव जाल्ल्यो आसा पास जाल्ल्यो आसा आनी तेजें काम आतां अंडरग्रावंड केबलिंगाचें जे कित्याक प्रॉब्लेम जातालो की तूं वयसून येयल्या दोंगरा वयल्यान येयल्या आनी त्यो समज शॉर्ट जाल्यो जाल्यार हांगा सगळ्यांक लायटी वयताल्यो तेणे पंपींग कितकी वरां करता तितक्या वरांनी टाकी पडटा आनी तें उदक खंय सोडटा आमकां सोडच्या आदींच आनी कोणाक सोडटा हें कोणाक कांय खबर ना हें कोणाकूच कांय खबर ना हेजें कोणें घेता म्हणून तें कितें घेता वरां वरान ताका एक दूद दवरून जावं वरां वरान टँक लेवल बरें सकाळचे सांजे आतां उदक खंय वयता तें कांय खबर ना हांव जर सकाळचे गाडीक वचत तें उदक तांकां सांजचें सोडपाचें थंय सकाळच्या 8 एरवाल्याक उदक येता तें उदक खंयचें हें आमकां सांगता तें फोटींगपणां सांगता हें कांयच सारकें न्हू हें सगळें फोटींगपणां ना जाल्यार दाखय पंपींग कितकी वरां मारलो आनी कितक्या वरांनी टाकी भरली आनी आमकां केन्ना सोडलें आनी वराक कितकें लेवल जावता मुखार बरें तेंची कितें उदकाचेर पॉयंटार एक विचारता आमी जेन्ना पयले आसले पळय लोक शिरदोना जायतो आतां तर लंडना पावला तरी कमी तरी पूण आतां उदक येना पावयतले ते आमी जेन्ना पयले एक चॅक करतालो असो टाकयेन व्हडली टाकयेन लागून हे शिरदोने टाकयेन चॅक करताले तेन्ना फक्त नांव बरयताले शिरदोना अमके लिटर सोडले समज एक 10 मिटर जाल्यार आमी एक पळयताले जाल्यार टाकयेन उदक आसून आहलें आमी चॅक करताले पर्सनली तेन्ना विचारले सांगताले ना ते फक्त नांवच बरयता म्हणून टाकयेन कांय धरना म्हणून सांगताले पूण अशें समज शिरदोन आतां 10 मिटर धाडपाक जाय ते 2-3 मिटर धाडटा उरले सगळे हॉटेलाक ट्रान्सफर जाता बांबोळी नावशे शिरदोना हे सगळे पळय हा ते थोडे धाडटा आनी उरलेले हॉटेलाक ट्रान्सफर जाता ते लगेच ते सोडटा ते प्रॉब्लेम जाता हे प्रॉब्लेम बांबोळीन जाता मेन पळय हेजेर आमकां मेन म्हटल्यार ऑलरेडी हांवें तांकां जी तुमी सांगला त्या भशेन कितले एमएलडी उदक येता कितें येता आमकां उदक तेजो ऑलरेडी ट्रॅक दिवपाक लायिल्लो आसा ऑलरेडी हांगासर टाकयेचो म्हाका ट्रॅक मेळटा बट हे सायडीचो अजून मेळना ओके सो हेजेर आतां जी ऑलरेडी तांकां दिल्ली आसा सो ते ट्रॅकिंग हांव करता चालू करता तांकां की एवरी टायम म्हाका हे दिवचें म्हणून तुमी कितलें उदक येता कितलो फ्लो येता कितलो तुमी खंय सप्लाय करता खंयच्यान कितलो टायमिंगेर सप्लाय करता हय ते त्या एक्झॅक्ट हांव फ्लो घेतालेच तो बिकॉज म्हाका आगासांची टाकी आसा तेजो हें मेळटा टायम टू टायम मेळटा बट हे सायडीचे अजून मेळना तांकां ऑलरेडी सांगलेलें बट अजून तरी मेळना सो तेंचो हांव तो फ्लो घेता दुसरें म्हणजे जशें
ना ना आतां तुमकां ते ना हांव क्लियर ना हांव तुमकां एकूच सांगता क्लियर कट की जशें तेणें सांगलें की कन्स्ट्रक्शन न्यू येता आमी न्यू येता आनी ताका कनेक्शनां दिता मेजर आमकां उदक येना त्यो बिल्डिंगो बांदपाक परमिशन कशें दिता वॉटर सप्लाय म्हणजे ते वॉटर सप्लाय परमिशन दिल्या शिवाय ते बिल्डिंगो बांदूंक शकना पळय हांवें वॉटर सप्लाय परमिशन दिता म्हणून ते बिल्डिंगो बांदता आमकां उदक येना मागीर तांकां फंक्शन दिता आतां टांकी बांदताले उदक तांकां दिताले आमकां हे हायत बांदलेल्या शिडोलकारांक उदक ना इतलो पळय प्रॉब्लेम जाता सगळे आमचे लोकांक सगळे बोरींग मारता आनी आमच्या गांवच्यांनी सगळ्यांक बोरींग बांदल्या हे उदकाक पडलेले बाकीचे जाता शिडोलकार तूं सांग मात उदक जाता तुका उपाक घ्या